बाप कोण? कोरिंथांना पयल्या दुसऱ्या पत्रान वचो 13 आनी 13 एपटी ऐका. बापाचें सारकें आसा तें, पुताचें सारकें आसा आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें कितें म्हण तें दाखयलां. ऐका. सोम्या जेजू क्रिस्तची कृपा जेजू तें आसली ती कृपा तुमचें तें आसा वयतर. देवाचो मोग म्हणलो देव तुमचें तें आसा वयतर. आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट आनी पवित्र आत्म्यासोवें तुमी एकवटलात. न्ही ह्या संवसारी अशुद्ध आत्म्यासोवें, पूण पवित्र आत्म्यासोवें तुमी एकवटांत आसात तर तुमी त्या संपूर्ण कायांत आसात. जेजू तें असले कृपा आमचें तें आसूंक जाय. बापाचो मोग आमचें तें आसूंक जाय. आनी ही कृपा आनी मोग आमकां कोण आमचें तें हाण घालता? पवित्र कोण बापाचो आनी पुताचो आमकां एकवटयता? पवित्र आत्मो. त्या एकवटान आमी आसूंक जाय. देखून जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक ते फरमायलें, मत्तेवास वांजेला वचून 28 आनी 18 वसा सगळ्या संवसारावर वसा, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पळय स्नान दिया म्हणल्यार अर्थ कितें? ऐका. काल सांगिल्लें तर जायना. ऐका. मॅथ्यू 28:18-19. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसांची ऐका. समेस्त परसांक मनीस जाल्यार हर एकल्याक शीस करा. शीस जावचें म्हळ्यार कितें? मुखली वट सांगता. बापाचें सारकें आनी पुताचें सारकें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवे. पवित्र आत्म्याचें सारकें तांकां जोडूंक शिकया. बाप म्हणटा बापा विशीं सगळी संपूर्ण जाणवाय भाव भयणीनो. बाप कोण? जाणवाय. सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 कोण? सिराक चॅप्टर 1 and verse 1. बाप कोण? ऐका. सगळी जाणवाय देवातावन येता. ती सर्गींची जाणवाय, देवातान येवची ती जाणवाय ती थंयतावन येता. ती ससनाक ताचे सवय आसा. ताचे सवय ससनाच्या ससनाक ताचे सवय आसा. मात्र तीच जाणवाय तुका आनी म्हाका आमकां जाय तर आमी कोणा लागीं मागाचे? ऐका. जाकोबाचें पत्र 1:5, जेम्स चॅप्टर 1 verse 5. पूण तुमचे मदीं कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. जेजू लागीं मागो म्हूण सांगो ना, पवित्र आत्म्या लागीं मागो म्हूण सांगो ना, ती देवा लागीं बापा लागीं मागो. ही इज द सोर्स ऑफ विजडम, बिकॉज ही इज द विजडम. तो जावन आसा जाणवाय. देखून ती जाणवाय म्हणली ताचे तावण्याचा आनी ताचे सवय आसा ससनाच्या ससनाक. देखून तो किर्तन 130 आनी 9 वयर कितें बरयलां? Psalm 101:39 वयर कितें बरयलां? देव सर जाणार म्हणल्यार सर्त कितें? सगळी जाणवाय देवा कडेन आसा आनी ससनाक ताचे सवय ती आसा. वय मू ती जाणवाय हेचें मूळ कोण? जाणवायची संपूर्ण काय कोण? आनी ती जाणवाय संवसाराक आयली. जेजू थंय संपूर्ण तरान म्हणून देवाच्या उतर सांगता. कोरिंथांना पयल्या पत्रां 1:26. 1 Corinthians chapter 1 verse 24. तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. बाप जाणवाय जालो बापूत मनीस जाल्यार जेजू थंय हजर आसा. देखून तो लोकांच्या वांजेलांत वचो 2:50 आनी 2 सांगता. प्रायन वाडटाना त्या जाणवायन तो वाडलो म्हणटा. लूक चॅप्टर 2 verse 52. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन. जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जाणवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देखून ओडोली भावान सांगलें न्ही, हांगा आमी तुमकां जायती जाणवाय जोड दिता. तुमच्या परीक्षेंत आमकांची जाणवाय बरयल्या तुमकां मार्क्स मेळनात. तुमी शिकलें तर बरें म्हणून सांगलें म्हणून. पूण ती तुमकां मार्क्स जोडूंक, पूण ही जाणवाय तुमकां जिवीत जोडूंक. तुमी शिकतात लाखांनी फीस दिवन ट्युशना वचून तुमी शिकतात. ती जाणवाय तुमकां तुमच्या मार्क्सा खातीर, ह्या कामा खातीर, तुमच्या पोट भरच्या खातीर. पूण ही जाणवाय त्या खातीर न्ही, जिवीत जोडच्या खातीर.